नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आमी दर वेळा वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात. तांच्या आयुश्या बद्दल, तांच्या कामा बद्दल जाणून घेतात. आयज आमच्या बरोबर जी अस्तुरी आसा ती एक खूब बरी रांगोळी कलाकार. तिणें गोंयान भरपूर नामना जोडलेली आसा एक बरे रांगोळी आर्टिस्ट म्हणून. इश्टानो, रांगोळी म्हटलें काय आमकां सणाची याद येता आनी सण म्हटलें काय आमकां रांगोळीची याद येता. खंयचोय सण आसूं, जावं ती चवथ आसूं, दिवाळी आसूं किंवा पाडवो आसूं, खंयचेय सण आसूं, आमकां सणाक रांगोळी जायच. रांगोळीक पयल्या उपरांत एक पॉझिटिव्ह एनर्जी आमच्या आंगान येता. आयज आमच्या बरोबर जी अस्तुरी आसा ते बाय सोनिया घाडी. सोनिया बाय, तुका दूरदर्शनाच्या ह्या स्टुडियोंत येवकार. नमस्कार. तर सोनिया, म्हाका सांग की सगळ्यान पयलीं तुवें रांगोळी केन्ना घातिल्ली, याद आसा तुका? आनी कसली रांगोळी तुवें पयलीं घातिल्ली? सगळ्यान पयलीं हांवें ट्रेडिशनल रांगोळी घातलेली. त्या उपरांत म्हाका ती आवड निर्माण जाली की म्हणजे ते कॉम्पिटिशनाक हांव घालतालें. सो बाकीचे जे कलाकार येताले ते पोर्ट्रेट घालताले. सो म्हाका ते पोर्ट्रेट शिकपाची तेन्नाच्यान आवड निर्माण जाली की ते कशें घालता काय, म्हणजे कितें म्हणजे कशें घालता पळय तेच कळपाक जाय आसलें. सो मागीर हांवेनूच चिंतलें की हांव बी एक दीस पोर्ट्रेट रांगोळी घालतलें. सो मागीर थंयच्यान ही जर्नी स्टार्ट जाली. म्हणजे सगळ्यान पयलीं खंय घातिल्ली म्हटलें तुवें? सगळ्यान पयलीं अशें खूब पयलीं हांवें खूब कॉम्पिटिशनाक घातल्या, पण पोर्ट्रेट म्हणटा सगळ्यान पयलीं जाल्यार पोलीस स्टेशन बिचोले हांगा हांवें पार्टिसिपेट केल्लें फर्स्ट टायम पोर्ट्रेटाक. सो आनी म्हाका ती थंय थर्ड प्लेस गावल्ली. सुरवातीकूच सुरवातीकूच गावली. तर तुका ल्हान आसतनाच्यानूच आवड आशिल्ली रांगोळी घालपाची? हय, एक्चुली आसली. हांव जेन्ना ल्हान आसलें पळय तेन्ना आमच्या सगळ्या रस्त्यार हांव रांगोळी घालतालें. आमच्या घरा मेरेन रस्तो आसा, सो हांव घरा मेरेन ते सगळे रस्त्यार रांगोळी घालप. आमचे कळस येतालो सो. आनी दिवाळी म्हण किंवा तुळशीचें लग्नाक घालता पळय तशी घालप, किंवा देवळान जत्रेक घालप अशें. सो ल्हानपणा पासूनच रांगोळी ही म्हाका खूब म्हणजे खूब आवडटा. ल्हानपणाच्यानूच. हय. तर खूब भाशेच्यो रांगोळी आसा पळय. 3D रांगोळी म्हण, ट्रेडिशनल रांगोळी म्हण किंवा पोर्ट्रेट रांगोळी, खूब भाशेच्यो आसा. तुका खंयच्यो खंयच्यो करपाक आवडटा? म्हाका चड म्हाका आवडटा ती पोर्ट्रेट. आनी त्या उपरांत फुलांची रांगोळी आवडटा. आनी म्हणजे ही माती पासून सुद्दां हांवें स्कुलान टायमार घातल्या. माती वेगवेगळे तरेच्यो माती वापरून हांवें स्कुलान हत्ती घातलेलो एक हांवें. हय, सो ती एक आवडटा. ती जर म्हाका परत चान्स मेळ्ळो ती घालपाक रेडी आसा. आनी हांवें उदकान सुद्दां हांवें ट्राय केल्या. भितर म्हणजे भितर हांवें रांगोळी घातली आनी वयल्यान हांवें उदक वतून ते अंडर वॉटर रांगोळी ट्राय केल्ली. ती सोपी आसता तशी? हय, ती एक्चुली सोपी आसता, पण दिसतना ती दिसता की कितें घातला काय म्हणून. म्हणजे उदका पोंदा कशी रांगोळी घातली अशें दिसता. बट एक्चुली ती खूब म्हणजे खूब सोपी आसा. सेम घालता बरी दिसताली. हय. तर एक रांगोळी जेन्ना तूं डिझायन करता पळय तेन्ना तुजो प्रोसेस कसो कितें आसता? कितें कितें तुका सामान लागता किंवा तूं कशें कितें सुरवात करता? फर्स्ट आमकां जर खंयची रांगोळी घालपाक जाय जाल्यार फर्स्ट आमकां जाय तो रेफरन्स फोटो. म्हणजे आमी जी खंयची रांगोळी घालतली पळय ताचो फोटो जाय मेन म्हटल्यार. आनी ताची क्लियरिटी बरी जाय मेन. आनी मागीर आमकां जाय रुलर, पेन्सील जाय, आनी म्हणजे वेगळे वेगळे रांगोळीचे कलर जे आमी नॉर्मल कलर जे मार्केटान मेळटा ते वापरना आमी वापरता ते, हांव चडशे वापरता ते पिगमेंट कलर वापरता. सो ते जाय ते आमी पयलीं घरा बसोन व्हायट रांगोळी पयलीं चाळप आनी चाळपाची. मागीर ते पिगमेंट कलर आसा येलो, रेड, ग्रीन सगळे जे आसा ते सगळे मिक्स करप, व्हायट रांगोळीन मिक्स करप. आमी ते शेड तयार करून दवरपाच्यो आनी ताच्या उपरांत मागीर आमचो तो रांगोळी घालप स्टार्ट जाता. म्हणजे पयलीं ग्रीड मारप, सारके फ्लोराचेर मार्कींग करप आनी ग्रीड घातले का त्याचेर मागीर स्केच करप. त्याच्या उपरांत मागीर फोटो खंय म्हणजे फोटोन खंय खंय म्हणजे कसो कसो शेड आसा पळय, कशे कशे कलर आसा तसो कलर पळोवन ते कलर करप. म्हणजे दोळ्यान कसलो कलर आसा किंवा तेचे केस कशे, म्हणजे केसाचेर कसली लायट पडटा. केन्ना केन्ना अशें जाता की केस पिकलेले सारके दिसता पळय, जाणटे आसता तेंचे पिकलेले जाता. हय, पण जेन्ना अशे आमच्या सारकी जी भुरगीं आसता पळय तेंचे तेन्ना लायट पडटा. सो ते एक नवीन आसलें. म्हणजे ते कशें म्हणजे कसलो कलर कसलो मारप तशें. म्हणजे ब्ल्यू घालप, तेतूर ब्ल्यू घालून करप किंवा बेश्टोच ग्रे करप. हे सगळें म्हणजे पळोवन सारकें लक्ष दिवन आमकां ते कलर करचे पडटा. आनी मागीर तसो कलर जो जाय तो घालप. म्हणजे कलराची नॉलेज जाय. हय, कलर मेन म्हणजे कशें
कलरांनीच तुम्ही खेळटा न्ही actually? कलरानूच खेळपाचें आसता हय, हय. म्हणजे कलर कसो सारको जावपाकूच म्हणजे जावपाकूच जाय म्हणजे चड आमी म्हणजे म्हणजे डार्क कितलो स्कीन खंय आसा कितें पडपाक हां जाय. खंयचो कलर खंय घालप खंय डिटेल वर्क करप म्हणजे एक सादो न्हू दोळ्यांचो पॉयंट आसता पळय त्याच्या वयल्यान सुद्दां फूल लूक चेंज जाता म्हणजे बारीक येता पळय बारीक व्हायट कलर आमकां आतां लायट पडल्या सारकी दिसता सो ते घालप ते खूब म्हणजे बारीक लक्ष दिवन घालचें पडटा आनी रांगोळीन आतां रंगांचो मेन खेळ आसा. तुका आवडटा खंयचो रंग? म्हाका एक्चुअली सगळेच रंग आवडटा हां, हां. सगळेच आनी चड म्हणटा जाल्यार येल्लो हां. तुजो येल्लो आवडतो रंग? हय येल्लो येल्लो. तर तुवें हातून शिक्षण घेतलां? हय हांवें शिक्षण घेतलां हांगा भुमेश नायक आनी दर्शन नायक विकास फडते हे म्हाजे गुरू आसा आनी तेंचे क्लासीस कितलो वेळाचो असो कोर्स 3 मंथ्स 3 3 मंथ्साचो. मंथ्साचो हय म्हणजे तुका पयली बेजिकांच्यान सुरू केल्ले तुवें? हय स्टार्टींग म्हणजे रांगोळी कशी ओतप म्हणजे कशी सोडप हातीन परत ते बारीक केस आसता पळय आतां म्हातारेचे बी केस आसता ते कशे दाखोवप कशे ते पयलीं आमकां लायनीन शिकयल्ले आनी म्हणजे बारीक बारीक डिटेल वर्क कशें करप सो कशें दोट घालप बारीक बारीक चिमटेन कशें सोडप ते आमकां दाखयल्ले आनी अशें म्हणजे कलर मिक्सिंग पयलीं आमकां ब्लॅक टू म्हणजे लायट शेड करप ते दाखयल्ले त्याच्या उपरांत कलर कशे स्कीन कलर कसो करप ते बी सगळे स्टार्टिंगच्यान शिकोवन मागीर फुडें म्हणजे फुडें हेका गेली आमी हां हां. हय. तर तुवें आतां रांगोळीचो कोर्स केला पूण रांगोळीचो कोर्स करच्या पयलीं तूं बरें रांगोळी घालतालें घालताले तशें हय तो टॅलंट तुजे कडेन पयलींच्यान आशिल्लो फक्त तुवें आनीक तो एनहान्स केलो कोर्स हय, केल्या उपरांत. कोर्स केल्या उपरांत पयलीं हांव घालतालें पण ते पोर्ट्रेट घालिनासलें न्ही हांव सो म्हणजे एक गजाल सांगता हांव तेजे आमचे सर आसा पळय ते म्हाका आमच्या देवळान ते रांगोळी घालपाक आयिल्ले ओके आनी हांवें त्या दिसा देवीची रांगोळी घातली नवरात्रीचे दीस आसले आनी हांवें देवीची रांगोळी घातलेली आनी ती नॉर्मल कलर आमचे आसा पळय ते कलर वापरलेले हांवें आनी ते दुसरे दिसा आयिल्ले आनी तांच्यांनी रांगोळी घातली पळय ती महाकालीची घातलेली म्हणजे सारकी तशी म्हणजे रियल कशी दिसताली कळ्ळें सो हांव म्हणटालें की म्हाजी पुसून उडयतले काय हे आनी म्हाका थंय दिसतालें बिकॉज हेंची इतली बरी घातल्या न्हू आनी म्हाजी पुसून उडयतले काय म्हणून अशें मनान अशें दिसलें पण मागीर तेंच्यांनी उडोवंक ना सो म्हाका तें अशें दिसतालें की इतली व्हडली कलाकार जावन म्हाजी उडोवंक ना पुसून सो म्हाका तशें जालें आनी मागीर रांगोळी कळ्ळें. तर एक रांगोळी घालपाक कितलो वेळ लागता फॉर एक्झाम्पल आतां तूं पोर्ट्रेट घालता कोणाचें जाल्यार कितलोसो वेळ लागता तुमकां? पोर्ट्रेट घालपाक एक्चुली आमकां म्हणजे सकाळीं आमी बसली जाल्यार आमी सांजची उठ्ठा म्हणजे मॅक्झिमम आमकां 8 वरां तरी जायत 8 वरां जायत एक पोर्ट्रेट हय एक पोर्ट्रेट करपाक 8 वरां जायत कशी म्हणजे खूब टायम लागता बारीक काम करचें पडटा न्ही सो सगळें सारकें खंयचो कलर आसा ते बी पळोवन सगळें जर बरें करपाक गेलें जाल्यार टायम लागताच फास्ट करता ते बरें जायना पण चडसो आमकां टायम जायत पडटा 8 वरां पूण अशी चड डिफिकल्ट खंयची वता म्हणजे पोर्ट्रेट 3D खंयची अशी रांगोळी चड डिफिकल्ट वता? पोर्ट्रेट म्हणजे हय बिकॉज एक दोळो जर वांकडो जालो आनी दुसरो दोळो सारको जालो जाल्यार मागीर ते म्हणजे सारकें लक्ष दिवचें पडटा की दोळे कशे आसा एक दोळो वयर जावपाक जायना एक दोळो सकयल जावपाक जायना किंवा नाक केन्ना केन्ना अशें जाता की लिप्स आमचे अशे वांकडे जाता आनी नाक वेगळी कडेन जाता नाक सो ते बी सारकें लक्ष दिवन घालचें पडटा न्ही तेका लागून म्हाका दिसता पोर्ट्रेट सगळ्यांच्याकून डिफिकल्ट आसा बिकॉज दोळे नाक सारके एकूच सारके जावपाक जाय न्ही ते सारकें. हय तर म्हाका सांग की तूं आतां पोर्ट्रेट काडटा तर तुवें अशी खंयच्या मनशाची काडला पोर्ट्रेट आनी त्या मनशान ती पोर्ट्रेट पयलाय बी? हांवें आमचे बिचोलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये सर हांची हांवें रांगोळी घातलेली दीप तरंग हो प्रोग्राम आसलेलो सो त्याच्या खातीर हांवें घातलेली तेंची रांगोळी आनी ते थंय उपस्थित आसलेले आनी तेंच्यांनी पयली आनी तेंच्यांनी म्हाका एप्रिशिएट केलें की वा बरी घातल्या म्हणपा लागले आनी तेंकांय खूब आवडली तेंच्या भावांनी बी तेंकां बी सगळ्यांक म्हणजे सगळे थंय आसले पळय तेंकां सगळ्यांक आवडली आनी जे आमचे आमदार आसा तेंच्यांनी म्हाका पर्सनली सांगलें की बाय बरी घातल्या रांगोळी तुवें आनी अशीच घालीत राव आनी आतां एक प्रोग्राम आसा आमचो सो तेकाय बी तुवें बरी घालपाक जाय तूच घालतलें अशें तेंच्यांनी म्हाका पर्सनली सांगलें तूं दोनदां सांगलें एकदांय बी न्हू दोनदां सांगलें तेंच्यांनी खूब आवडली हय खूब म्हणजे तेंच्यांनी सांगलें म्हाका खूब आवडली म्हणून ती सो म्हाकाय बी बरें दिसलें अशें सो एक कलाकाराक एक तोखणाय मेळप म्हणजे खूब बरें दिसता न्ही मनान खूब म्हणजे खूब बरें दिसता कारण जेन्ना आमकां कोण
एप्रिशिएट करता पळय तेन्ना आनी उमेद येता की आनी बरी घालपाची, हेच्या आनी घालपाक बरी अशी उमेद येता. सारकें हय. सारकें तोखणाय केल्या उपरांत आनीक उमेद जाता आनी आनीक बरें काम जाता. बरें काम जाता. हय. सारकें. तर आतां तुका खुबशे कॉम्प्लिमेंट मेळ्ळा आसतले. एक बरो कॉम्प्लिमेंट तुका याद जाता? आमच्या सरान म्हटलेलें म्हाका, म्हणजे सर आमचो चड तारीफ करना, बट तेणी म्हाका म्हटलें वालर म्हणपा लागलो, मॅसेज केली आनी हांवें म्हटलें वालर कित्याक काय म्हटलें, ना आपणाक आवडली म्हणपा लागलो रांगोळी. कळ्ळें तुवें घातली, आपूण आवडल्यार आवडल्या म्हूण सांगता. सो ही तुजी आपणाक रांगोळी खूब म्हणजे खूब आवडली अशें तेणी सांगलें. म्हणजे सर आमचो केन्ना असो तारीफ करना, म्हणजे चड सांगना तो की बरी जाली म्हणून. सो म्हाका तोच खूब आवडलो. म्हणजे गुरू जेन्ना कॉम्प्लिमेंट दिता हय. पळय तेन्ना चड म्हणजे चड आवडटा. हय. बाकी कोणी म्हटले आवडटात, पण गुरू कडल्यान गुरू म्हणजे compliment, आमचो हय. देव न्हू. सारकें, सो सारकें. तेणी म्हटल्यार म्हणजे खूब आवडलें अशें. तेचोच कॉम्प्लिमेंट एक म्हाका चड लागली. जी तुज्या गुरूक खूब आवडली तुजी रांगोळी, जेच्या खातीर तुका खूब कॉम्प्लिमेंट दिलो, ती खंयची रांगोळी? ती रांगोळी आमचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हांचीच आसा. हां, कारण तीच म्हाजी सगळ्यान बरी जाल्ली पळय तीच रांगोळी आसा ती, म्हणजे खूब बरी जाल्ली ती. हय. सो हाच्या पयलीं हांवें घातल्या, म्हणजे आमचे DMBचे असले पांडुरंग भाई राऊत, तांची हांवें घातल्या एकदां रांगोळी. पोर्ट्रेट घातल्या. हय, खूब फाटी घातल्या हांवें ती. आनी तेच्या उपरांत ही रांगोळी घातलेली हांवें. सो ती पयलीं सराक आवडलेलीच, पण ही बी आवडली तांकां अशी. तुज्या खातीर खूब चॅलेंजींग कसली रांगोळी आसा तुका, जेन्ना तूं डिजायन करता पळय, खूब डिफिकल्ट खंयची वता अशी? अशी सेम म्हाताऱ्यांचे जे केस बी हां, आसता पळय तेच चड डिफिकल्ट वयता. म्हणजे ते केस वेगळे आसता, दाडी आसता वेगळ्यो, आनी ते अशे थोडे टायम कितें जाता ना, जे शेविंग केल्ले आसता पळय केस ते इल्लूशे दिसता, बारीक दिसता, आनी ते कशे मारपाचे तेच कळना. म्हणजे इतले बारकावेन तुमकां काम करचें पडटा खूब न्ही? बारीक करचें पडटा. म्हणजे ते सारके इल्लुले केस येयले, म्हणजे ग्रीन मातशे दिसता ते. सो ते बी मारप बी म्हणजे खूब डिफिकल्ट आसा ते. एक्चुअली पळोवपाक खूब सोंपें दिसता, दिसताना easy तितून ते दिसता. इतले बारकावेन काम केल्लें वता आनी इतले वेळ तुमी घेवन तें काम करता, खरेंच तोखणायेक. आनी म्हाका सांग, आतां तुका खुबशीं इनामां मेळ्ळा पळय, हां. तुका खंयची इनामां मेळ्ळा अशी तुका याद जाता? म्हाका चडशी रांगोळीन गावल्या, चडशी आतां रांगोळीच आहा, आनी बाकी मेहंदीन गावल्या. खंय खंय मेळ्ळा अशी याद जाता तुका रांगोळी खातीर? रांगोळी कलंगूट, म्हापसा, बिचोले पोलीस फर्स्ट स्टेशन. बीन मेळत आसतलें. हय, फर्स्ट गावला. तर एक इनामां मेळ्ळ्या उपरांत कितलो कॉन्फिडन्सान तुज्या फरक पडलो, किंवा इनाम मेळप कितलें गरजेचें कशें दिसता? एक्चुअली इनाम मेळप म्हाका गरजेचें म्हणजे दिसना, कारण आमकां जितलें आमी कॉम्पिटिशनाक वयता पळय तितलें आमी स्वताक इम्प्रूव करपाक वयता. सारकें. सो इनाम मेळचेत, बरेंच पण दिसता. दिसतात बरें, पण तितली आमकां प्रॅक्टीस जाता, म्हणजे चड प्रॅक्टीस जाता. आमी जी घरा बसून आमी तितली प्रॅक्टीस करूं शकना न्ही, आमी मातशी उठटली. पण कॉम्पिटिशनाक कशें जाता, सकाळीं गेले की आमी सांजची उठ्ठा, म्हणजे एक पोर्ट्रेट आमी जर पयलीं घातला जाल्यार तोच पोर्ट्रेट आमकां परत दुसऱ्या कॉम्पिटिशनाक वचून तो मातसो आनी इम्प्रूव करपाक मेळटा. सपोज एक टायम कितें जालें, एक हांवें पोर्ट्रेट म्हातारीचो घातलेलो, कळ्ळें. एक दोळो म्हाका सरान दाखयल्लो, दुसरो दोळो तस्सो हांवें घातलो, कळ्ळें. आनी मागीर त्या उपरांत एक कॉम्पिटिशन आसलें, थंय हांवें घातलें, म्हणजे सेम जालें, सर नासतना सेम जाले ते दोळे. आनी मागीर तोच पोर्ट्रेट हांवें दुसरे फावट घातलो, तेन्ना म्हणजे पयली फावट म्हणजे ते नाक सारके जावन नासले, दुसरे फावट म्हणजे नाक बी सारके जाले. सो जितलें आमी वयता पळय तितलें आमकां प्रॅक्टीस जाता, म्हणजे स्वताकूच आपूण म्हणजे स्वताचीच आपले हे करप, प्रॅक्टीस करप. परफेक्ट जाता. हय. सो म्हाका दिसता की ही जी कॉम्पिटिशन आसता खबर ती आमकां स्वताक इम्प्रूव करपाक, स्वता आपली कला दाखोवपाक मेळटात, प्रायज गावतात, पण जितले आमी वयता तितले आमकांच आमच्याच खातीर बरें, म्हणजे जितली आमकां प्रॅक्टीस जाता न्ही आनी तितलें इम्प्रूव जाता, आनी ताका लागून आनी दुसऱ्यांची पळोवपाक मेळटा हय, न्ही, मेन खंय हय. कितें कितें फुडें सरला, कितली बरी बरी डिझायन्स बरे आर्टिस्ट आसता न्ही, हय. आमच्या पेक्षा व्हडले सिनियर आर्टिस्ट खूब आसा गोंयान. सो सगळ्यांची पळोवपाक मेळटा ते कशे घालता, आनी तेंचे म्हणजे सगळ्यांचें काम न्हू वेगळे आसता, सगळ्यांचे कलर स्कीन टोन आसता ते सगळे वेगळे आसता सगळ्यांचे. सो सगळ्यां कडल्यान कितें ना कितें शिकपाक मेळटाच, जितले तूं वयतले पळय तितले तुका सगळे कडेन शिकपाक आसात. सो म्हाका इतलेंच की हांव वयता जाल्यार शिकपा खातीर वयता. इवन हांव जे पयलीं वयतालें तेन्ना आमचो सर आसलो, सराच्या सायडीक रावन तेची पळोवप की आमचो सर कसो घालता. सो म्हाका जर कॉम्पिटिशनाक गेल्यार शिकपाकूच मेळ्ळा चडशें.
घरातल्याचो कितलो सपोर्ट आसा तुका ह्या घरात- कले खातीर? कारण प्रत्येक कलाकाराक केन्ना केन्ना कले खातीर तितलो सपोर्ट आसना, हय तर तुका कितलो सपोर्ट आसा घरान? एक्चुली म्हाका घरच्यांचो खूब सपोर्ट आसा. म्हाजे पप्पा मम्मी सगळीं म्हाका सपोर्ट करता. रांगोळी म्हण जाल्यार आनी कितें हांव करपाक गेलें जाल्यार म्हाका सपोर्ट तेंचो आसात. पण केन्ना केन्ना अशें जाता न्ही की हांव म्हणजे लोक म्हणटा न्ही ते घरात आसा, कलेन कितें फायदो आसा आनी कितें करतले, कामाक वचना घरात आसा अशें जाता. हय. सो केन्ना केन्ना तेंकां दिसता की घरा आसा न्हू चेडूं काम जॉब फक्त करना. कलेन जर फुडार करपाक सोदता जाल्यार लोक हय. खूब टॉंट खूब मारता actually. तोंड मारता, खूब म्हणजे खुपूच म्हणजे अशें बेकार बी दिसता लोकांक. पण म्हाका हें दिसता की कलेन म्हणजे फुडें सरचें. कलेन फुडें सरचें. म्हणजे कलेनच जें कितें आसा पळय तें कलेनूच करचें. कलेनूच करचें. फुडार आनी तुजो. हय आमकां सरान म्हटलेलें कलाकार जावप सोंपें पण कलाकार म्हणत जगप खूब कठीण म्हटलेलें. सारकें हय सारकें. सो ते हांवें अनुभवलें सद्या तरी. म्हणजे खूब म्हणजे पण सपोर्ट मात म्हाका खूब आसलो पप्पाचो. म्हणजे ते हांव वयता पळय तेन्ना ते सदांच सपोर्ट करता. हां खंयूय कॉम्पिटिशनाक गेलें इवन ते म्हाका फाटीं केन्ना काडिना हां. केन्नाच काडिना फाटीं. मागीर सदांच तूं फुडें सर अशें. हय आनी घरच्यांचो सपोर्ट घरच्या- आसलो जाल्यार खूब बरें न्ही. हय घरच्यांचोच मेन आसपाक जाय न्हू. बाकी लोक कितें उलोवं पण घरच्यांचो सपोर्ट आसल्यार आमी जग जिंकूं शकता अशें. सारकें सारकें. हय. तर म्हाका सांग आतां रांगोळी काडटना आमी बरे डिजायन काडटा, तर एक रांगोळी आर्टिस्टाक एक बरो ड्रॉइंग काडपी आसपाक जाय अशें इम्पॉर्टंट आसा? हय इम्पॉर्टंट आसता न्ही बिकॉज स्केच कळना जाल्यार तूं फुडलें कितें काडटलें. म्हणजे नॉर्मल हय. सुद्दां आतां आमी फुलांची बीन रांगोळी घालता हां. पळय तेका सुद्दां म्हणजे ड्रॉइंग इम्पॉर्टंट आसा. कारण म्हाका सुद्दां पळय मातशें ड्रॉइंग कळटा पूण म्हाका रांगोळी घालपाक कळना. म्हणजे अशें म्हणटा हांव की तितलें इम्पॉर्टंट आसता. म्हणजे आसताच इम्पॉर्टंट आसा म्हणजे आपूण प्रॅक्टीस केल्यारूच जातात ते. पण इम्पॉर्टंट खूब म्हणजे ड्रॉ सुद्दां करतना ती एक वयर सकयल जावंक जायना. सो जितले आमी बरे ड्रॉ करतली तितली आमची रांगोळी बरी जातली. सो जे बेज आमचो आसा पळय तो आमचो बरो आसलो जाल्यार मागीर वयलें जें कितें आसता तें बरेंच दिसतलें न्हू. सो ड्रॉइंग चड इम्पॉर्टंट आसता. आसता. हय स्केच काडप म्हणजे काडपाकूच जाय. म्हणजे ड्रॉइंग येता तेका रांगोळी येतलीच अशें? ना ना तशें कितें ना. हां. म्हणजे थोडे कशे आसता थोडे रांगोळीन आसता बरे, थोडे आसता स्केच काडपाक बरे आसता. पण कशें सगळे फिल्डान प्रॅक्टीस जाय. सगळ्या हेतून शिकपाकूच जाय. शिकल्या शिवाय आमकां कितें कळपाना न्ही. सारकें. सो तुमकां सुद्दां शिकपाक जाल्यार तुमकां शिकचेंच पडटलें. सारकें. स्केच म्हाका सुद्दां स्केच काडपाक म्हणजे कळटालें तितलें बरें कळना पण कळटालें. पण जेन्ना परीक्षण आमी घेता दुसरे म्हणजे 4 गोश्टी आमकां ते बेजीक तरी आमकां कळकूच जाय. सो ते इम्पॉर्टंट. तर तुवें म्हटलें पळय मेहंदीकूय तुका प्रायजां मेळ्ळा. तर एक रांगोळी आर्टिस्ट आशिल्ल्यान तुका एक मेहंदी आर्टिस्टाक फायदो जालो किंवा एक मेहंदी आर्टिस्ट आशिल्ल्यान एक रांगोळी बरे आर्टिस्ट म्हणून जालें असो कितें एकामेकाचो फायदो जालो तुका? एक्चुअली मेहंदी आर्टिस्ट म्हणून हांव गेले 2-3 वर्सां पासून आसा. आनी रांगोळी म्हाका हालींच म्हणजे 1.5 वर्स जातलें हांव रांगोळी घालता म्हणजे पोर्ट्रेटान. आनी खरें पळोवपाक गेल्यार म्हाका रांगोळीन चड प्रतिसाद चड मेळ्ळा लोकांलो. म्हणजे चड रांगोळी कशी लोक पळयता. आतां आमी व्हिडियो घालता सो लोक पळयता आनी पयल्या उपरांत ते लोकां मेरेन पावता हा ते बरे रांगोळी घालता. मेहंदीन कशें आतां ब्रायडाक घातली मागीर तितलें जायना पब्लिसिटी. पण रांगोळीन चड म्हणजे चड नांव जें जालां पळय तें रांगोळी खातीरूच आसा. रांगोळी खातीर हय. जाला. तर म्हाका सांग की तुका चड कितें आवडटा हरशी? म्हाका दोनूय आवडटा रांगोळी आवडटा आनी मेहंदी आवडटा. हांव एक चूज करूं शकना. तर हेच्या भायर आनीक तुका कितें आवडटा? रांगोळी म्हण मेहंदी म्हण तेच्या भायर तुज्या भितर आनीक कितें कला आसा? हांवें एक्चुली हांव पयलीं कविता बरयतालें आनी हाजें एक सॉंग येयलां. सॉंग बी हांवें केल्या प्रोड्यूस केल्या स्वता बरोवन केल्या. सॉंगाचें नांव? लैराई लैराई हे पयलें सॉंग. ताच्या उपरांत माझा बाप्पा मोरया आनी कळस रुपिनी लैराई. तुवें बरयला? हय स्वता हांवें बरोवन प्रोड्यूस केल्या. म्हणजे बरयतना तुका कसले टॉपिक्स म्हणजे आतां तुवें म्हटलें पळय लैराई म्हण बाप्पा देवाचेरूच तुका अशें बरोवपाक आवडटा चडशें? हय म्हाका म्हणजे हांव देवाक मानता चड सो म्हाका देवाचें चड आवडटा बरोवपाक. हय म्हणजे सॉंग जर करता जाल्यार म्हाका चड देवाचीच करपाची अशी दिसता. हय. तर तुवें खुबश्यो कविता बरयल्या आसतल्यो किंवा आतां तुवें सॉंग्साय बरयला. तर तुका कविता किंवा तुजें सॉंग खंयचें कितें याद जाता तें आमकां म्हणून दाखोवं शकता तूं? हय थोडीच लायन हांव वाचून दाखयता. कवितेचें नाव खूप काही बनायचे आहे मला. पंख लावून निळ्या आभाळात उडायचे आहे मला.
समोर येणाऱ्या अडथळ्यांना चिरून नदीप्रमाणे वाहायचे आहे मला. समोर येणाऱ्या अडथळ्यांना चिरून नदीप्रमाणे वाहायचे आहे मला. रंग पसरुनी चोहीकडे इंद्रधनुष्य बनायचं आहे मला. लाकडाच्या होडीप्रमाणे समुद्रावर पोहायचे आहे मला. लाकडाच्या होडीप्रमाणे समुद्रावर पोहायचे आहे मला. चव नसलेल्या जीवनाच्या पदार्थात मीठ बनवून चव आणायची आहे मला. मधमाशीसारखी कठोर बनून जीवनात मध तयार करायचं आहे मला. मधमाशीसारखी कठोर बनून जीवनात मध तयार करायचं आहे मला. बरे बरेला सुंदर बरेला. Thank तर you. तुझ्या भितर आता इतल्यो कला आसा, म्हणजे कविता बरयता तू, सॉंग्स बरयता तू, रांगोळी बरे काडटा, मेहंदी बरे काडटा, तर ही घरातल्यानूच आयल्या तुका कला? ॲक्च्युली आमच्या घरान कोण असो आर्टिस्ट ना. हां. तू अशें पयले was artist? कोण हांवूच पयले. हय, म्हणजे आमच्या घरान तरी कोण ना सद्या आर्टिस्ट. हांवेनूच न्यू कितें तरी करपाचें चिंतलें आनी जे म्हाका ल्हान ल्हान म्हणजे बारीक बारीक जे कळटाले तेतूंतच हांवेन प्रॅक्टीस घेवन म्हणजे धर मेहंदी जाल्यार हांव ल्हानपणा पासून बेश्टी फुलां बी काडटालें. सो तशी हांवें प्रॅक्टीस करून करून म्हणजे कितें तरी नवें करपाचें अशें चिंतलें. सारकें. हय. तर तुज्या खातीर रांगोळी म्हणजे कितें? रांगोळी म्हटल्यार रांगोळी म्हटल्यार म्हज्या खातीर देवी सरस्वतीची पुजा. म्हणजे कला ही आमची देवी सरस्वतीची आसा न्ही. सो तिची पुजा कशी एक. कारण रांगोळीत म्हणजे खूब कितें म्हणजे जिवनान म्हणजे लायफान जें कितें घडलां पळय तें रांगोळी खातीरूच सगळें घडलां. म्हणजे खूब म्हणजे बरें म्हणजे जें कितें बरें घडलां तें हांव रांगोळीकूच क्रेडीट दिवंक शकता. म्हणजे बरें बरें नांव नांव लोक मेळ्ळां, वळखुपाक लागल्या. लोक वळखपाक म्हणजे लोक चडशे लोक म्हाका रांगोळी खातीर वळखपाक लागल्या. सो रांगोळी हांव केन्ना सोडपाना रांगोळी. म्हणजे तुज्या खातीर तू एक करियर म्हणून ताका घेवपाक हय. सोदता. फुडाराक सुद्दां तुका रांगोळीच काडपाची आसा. हय, हांव म्हणजे लायफ टायम हांव रांगोळी आर्टिस्ट म्हणूनच रावपाक सोदता. हय. म्हणजे रांगोळीन फुडार करतले तू. हय. तर आता तू खूप बरे बरे रील्स बी करता पळय, सोशल मिडियाचेर खूप ऍक्टिव्ह असता तू, खूप हजारांनी फॉलोवर्स आसा तुजे. तर एक सोशल मिडियाचो तुका कितें फायदो जाला तुज्या करियरान? सोशल मिडियाचे फॉलोवर्स असल्या कारणान म्हाका इजिली ऑर्डर्स गावपाक लागल्यो. म्हणजे मेहंदीच्यो ऑर्डर्स म्हाका इजिली गावल्यो. आणि आता हांवें ते मेकअप स्टार्ट केला सद्या. सो ताचेरूय म्हाका म्हणजे इजिली फॉलोवर्स असल्या कारणान म्हाका इजिली म्हणजे इन्क्वायरीज तरी येवपाक लागल्यो. म्हणजे हय. सोशल मिडिया लोकां मदीं तू हम्म. चड प्रमाणान चड पावता. हय, इवन रांगोळीक सुद्दां तशेंच जालें. फॉलोवर्स असल्या कारणान हांव चड लोकां मेरेन पावपाक लागलें. सो रील बी करताले, सो ते चड लोकां मेरेन पावले आनी तेच्या लागून इजिली नांव जालें. म्हणजे आतां तरी इजिली जालें, पण फाटीं हांवें फॉलोवर्स खातीरच हांवें खूब मेहनत घेतल्या. हय. तू आता रील्स बी करता पळय, तुका आवडटा एक्टिंग बी करपाक हरशी? एक्चुली म्हाका आवडना, पण हांव करता. म्हणजे जमता तितली हांव करता. तितली कळना, बट जमता तितली हांव करता. कळ्ळें. हय. तर आता कोणूय जे रांगोळी क्षेत्रान येवपाक सोदता पळय, म्हणजे रांगोळीन समज कोणाक फुडार करपाचो आसा जाल्यार ताका तू कितें सांगपाक सोदता? हांव म्हणटा की रांगोळीन तुमी कितलो जाय म्हणजे तुमचो फुडार तुमी घडोवंक शकता. बिकॉज रांगोळी ही अशी आसा कला जी सगळ्यांक कळना, पण आमी जर ती शिकली आनी आमकां जर मनांतल्यान जर इच्छा आसा की आपणाक बाबा रांगोळी आर्टिस्ट जावपाकूच जाय जाल्यार, म्हणजे दुसरो शिकता दुसरो बरो घालता म्हणून न्ही, पण जर स्वताक आवड आसा न्ही जाल्यार स्वता आमी शिकोन प्रॅक्टीस करून आमी एक बरे पैकी रांगोळी आर्टिस्ट जावंक शकता. आतां चडशे आमी पळयल्या की पोर्ट्रेट रांगोळी हे चडशे दादलेच घालता. बट म्हाका अशें दिसता की आमची जी गर्ल्स आसा, जी लेडीज कलाकार आसा, तांच्यांनी फुडें येवचें. खूब जाणांक आवड आसा बट थोडी फाटीं सरता, कळ्ळें. सो म्हाका दिसता की सगळ्यांनी फुडें येवचें. आपणाक जी कला येता, धर रांगोळीच न्हू कितें सगळ्या क्षेत्रांना सगळ्या हेतूर तेंच्यांनी फुडें सरोन आपलें कितें तरी स्वताचें नांव करचें. म्हणजे गोंयान म्हाका दिसता की रांगोळी कलाकार गर्ल्स आसा पळय ती कमी आहा. सो म्हाका हांव स्पेशली हांव बायलांक सांगूंक सोदता, जी हावजवायफ आसा किंवा जी चलयो आसा ज्यो फुडें म्हणजे तांकां जर फुडें घडोवपाचें आसा रांगोळी भितर तांकां आवड आसा, पण ती म्हणजे भिता की बॉयज आसा सो तेंच्या वांगडा कशी ती हे करतली, ते व्हडले आसा, थोडी खूब जाणां फाटीं सरता. सो हांव तांकां सांगपाक सोदता की तुमी फुडें सरा, तुमी एक वेगळें नांव कमोवंक शकता हेतूर. म्हणजे तुमी तांकां कॉम्पिटिशन दिवंक शकता जर तुमी स्वता जर म्हणजे मेहनत घेतली जाल्यार. सगळे मेहनतीचो खेळ आसा. जर मेहनत घेतली जाल्यार तुमी जग जिंकूंक शकता. वा, हय. बरें उलयलें तू.
तर आनी एक म्हाका सांग की सगळ्यान डिमांड खंयच्या हेका आसा रांगोळी डिझायनाक आसा म्हणजे चड लोकांक कसली तरेची रांगोळी आवडटा चड लोकांक चडशे आता चलता ते पोर्ट्रेट रांगोळी चलता पोर्ट्रेट लोकांक चड जाय पोर्ट्रेट चड जाय म्हणजे आमच्या गोव्यान मातशें कमी आसा पण बाकी कडेन हांवें जे व्हिडियोज बी हांव सोशल मिडियाचेर पळयता पळय ते चडशे म्हाका पोर्ट्रेटूच दिसता म्हणजे फंक्शनांनी फंक्शनाक हय कॉम्पिटिशनां बी चडशी पोर्ट्रेटूच आसता जातात हय बाकी ट्रेडिशनल सुद्धा आसा ती सुद्धा बऱ्यापैकी रांगोळी आसा ती तेतून सुद्धा फिनिशींग दिवप म्हणजे खूब कठीण आसता आमी पोर्ट्रेट घालता पण ती सुद्धा तितलीच डिफिकल्ट आसा घालपाक Traditional. हय सो पण चडशी डिमांड म्हाका दिसता पोर्ट्रेटाकूच आसतली आणि 3D सुद्धा तशी 3D पळोवपाक सुद्धा गेल्यार हय खूब बरी दिसता न्ही ती बरी दिसता पळोवपाक. सारकें रियल कशें Real दिसता कशें दिसता. इवन थोडे हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो आनी एक म्हणजे एक रांगोळी पळयल्ली कळ्ळें सो तेचो हात असो भायर येयल्लो कळ्ळें आनी असो दिसतालो की रियल हात भायर काडला कसो कोणी तरी सो ती 3D रांगोळी म्हणजे खूब अशे रांगोळीचे सुद्दां खुबशे प्रकार आसा आनी शिकपा सारके बी तशें खुबूच आसा आणि रांगोळी कशे कशे तरेच्यो येता अश्यो रांगोळी जे आमचे मार्केटान मेळटा पळय ते नॉर्मल कलर येता आनी बाकी रांगोळी लेक कलर येता लेक कलर आनी पिगमेंट कलर येता ते आमकां व्हायट रांगोळीन मिक्स करपा पडटा आनी बाकीचे आसा ते डायरेक्ट येता सो ते पण ते ट्रेडिशनलाक वापरूं येता तुमच्यान हय आनी तुवें म्हटलें पळय की पिठाची रांगोळी आसा तशें आनीक कितें वरायटीज आसता रांगोळीन पावडर फॉर्मान आसता किंवा ती नॉर्मल येता पळय तशी तशी आसता हय ती पावडर फॉर्मान आसता ती बट मिक्सिंग करची पडटा व्हायट रांगोळीन हय खूब कितें कितें आसा भितरलें आमकां खबर ना न्ही तें तितलें तर खूब बरें दिसलें तूं दूरदर्शनान आयलें तुजो वेळ काडून आनी तुवें खूब बरें इन्फॉर्मेशन आमकां रांगोळी बद्दल दिल्ल्या बद्दल तुका दूरदर्शना कडल्यान खूब खूब देव बरें करूं थँक्यू